पेडणे मतदारसंघाचे आमदार प्रवीण भाई आर्लेकर यांचो आयज सन्मान करचो, कारण एक गोयची ऐतिहासिक असो काम प्रवीण भाई आर्लेकर सरान केलेले आसा। ते म्हणजे डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर समिती आंबेडकर भवन, हे भवनाचे 40 वर्सां पयलीं पासून जी मागणी असली ती मागणी पूर्ण करपाचे काम केलेले आसा। अनेक वेळा गोयच्या विधानसभेन डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर भवनाच्या संदर्भात प्रश्न मांडले आणि या 14 एप्रिलाक डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांच्या 135व्या जयंतीच्या निमतान मुख्यमंत्र्यान या आंबेडकर भवनाचो फाउंडेशन स्टोन वर्चुअली घातलेलो आसा आणि त्याचे श्रेय खरें म्हणचे जाल्यार आमचे पेडणेचे आमदार, कित्याक अथक पाठपुरावो करून तेंच्यांनी तो केलेलो आसा। त्या बद्दल आमी आमचे सगळे गोयचे आंबेडकरी चळवळीचे कार्यकर्ते आणि SC समाजाचे सगळे बांधव, विश्वभूषण डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर समिती आणि जनसेवा समिती या सगळ्यांच्या वतीन आज आम्ही प्रवीण भाई आर्लेकरांचो आम्ही शॉल आणि स्मृतिचिन्ह आणि एक पुष्पगुच्छ देऊन त्यांचे आम्ही सन्मान करता। सो हांव विनंती करता आमचे अर्जुन जाधव सरांक की तेंच्यांनी शॉल द्यायचो। सोडून सोडा। सगळ्यांक खबर आसतली की जो आमचो AC समाजाचो जो डिमांड आसलो, गेली 40 वर्ष जे आमच्या आदर्शाचे भवना खातीर आमी खूब खटपट करतले। असे पेडणे तालुक्यात कितकेशे MLA येऊन गेले, पण आमच्या डायनामिक लीडर म्हणजे आमचे पेडण्याचे प्रवीण भाई सरान हे खरोच तेंचे CMच्या म्हणून सोशल वेलफेअराच्या पार्टीक लागून की बाबासाहेबाचे भवन जावकूच जाय म्हणून अथक परिश्रमान काल 135व्या जयंतीक वर्चुअल फाउंडेशन स्टोन CMन बसवलेलो आसा आणि त्याचेच अभिनंदन करच्या खातीर आम्ही समाजाचे इतर कार्यकर्ते, सगळे वेगळ्या वेगळ्या संघटनेचे कार्यकर्ते आणि सगळे SC बांधव आम्ही आज बाईचो सन्मान करपाक गेल्ले आसा। एक्चुअली आम्ही खूप हे केले की बाईन पहिली पासून आमकां आश्वासन दिलें आणि आम्ही त्याच्या टचान पहिली पासून आसा की आमकां खबर आसली की जेन्ना आम्ही असे MLA खूबशे येयले की आमकां लागीं सुद्धा धरिनासले कोण असे MLA, की बाई कडेन जेन्ना आमी येयले आणि तेणी सांगले की तुमचे जे जे प्रश्न आसा ते माझे कडेन सगळे जावचे ना, पण स्टेप बाय स्टेप जे कितें प्रश्न आसा ते म्हाज्या परीन हांव सोडोवपाचे प्रयत्न करतलो। असेंब्लीन सुद्धा आमचे फावटी आमचे खूबशे प्रश्न घेतले तेणी आमच्या जागेचे म्हण किंवा भवनाचो तो विषय आता तेणी हे केल्लोच आसा, पण आणि आता भवनाचो केलोच म्हणून जायना की फाउंडेशन तेका आता कामय आसा आणि ते काम सरत ते कंटिन्यू स्मूथली करून घेतले। ह्या खातीरच आज आम्ही सराक मेळपाक गेल्ले आसा। आम्ही तेजे खरेंच अभिनंदन करता की जो आमचो 40 वर्साचो हे आसलो की बाबासाहेबाचे भवन परवरीन जावपाचे, हे अथक परिश्रमान सराच्या हस्ते जाल्लो आसा। हांव तेका खरेंच तमाम आंबेडकरी कार्यकर्त्याच्या वतीन हांव तेजे वेलकम करता, स्वागत करता आणि भाई तुम्ही असेच फुडें सरा, आम्ही हो समाज तुमच्या फाटी सदैव आसतलो हे माझे आश्वासन। जय भीम। जय भीम सगळ्यांक। आज आमचे डायनामिक MLA हांगा तेच्या आमी घरान हांगा तेका विश करपाक गेल्ले आसा। ह्या खातीर केल्या जेन्ना आमदार जाले आर्लेकर सर तेन्ना आमी तेका विश करपाक गेल्ले आनी तेका सांगलेले आमचे हे प्रश्न आसा आनी त्या वेळार जे आश्वासन तेणी दिल्लें तें तेणी खरें पाळ्ळां। अशे MLA आनी अशे आमदार म्हाका दिसता आमच्या गोंयांत 77 पासून रिजर्वेशन 1977 पासून रिजर्वेशन जालें गोंयांत इम्प्लिमेंट जालें। जवळ जवळ 4-5 आमदार जावन गेले, पण जे समाजाचे प्रश्न आलेले, शेड्यूल कास्टांचे जे प्रश्न आलेले ते विधानसभेन केन्नाच पावनाले, ज्या तरेन ते मांडनाले। पण आमचे आर्लेकर बाईन जे असेंब्लीन मांडले आणि आमकां पूर्ण विश्वास आसा फुडले जे आमचे काही प्रश्न आसात
ते प्रश्न सुद्धा आमचे त्या असेंब्लीन आतां मांडटलेच त्यांनी आश्वासन दिला आपण थोडक्यान सगळी जी कामां आसा ती आपण करतलो म्हटलं आमी त्या दृश्टीन आमी आमचो समाज आसा तो सेडुलकास्ट समाज आसा गोंयचो तो त्याच्या फाटल्यान नक्की आसा तितून दुबाव ना पूण त्या बद्दल आमकां व्हडलो हें ना पूण जे तेणी भवनाचें आश्वासन दिल्लें आनी विधानसभे कडेन मांडलें जावं आपल्या चीफ मिनिस्टरा कडेन पर्यंत पावयलें हें मोठें तेजें काम आसा आनी तेका अशेंच आरोग्य आनी सगळें तेका बरे भशेन दिवचें आनी फुडलीं कामां तो आमकां करतलो अशें आमी तेजे कडेन आशेन पळयतात इतलेंच सांगता आनी तेका आमी लाख लाख शुभेच्छा दितात कारण ही कल्पना नासलेली गोश्ट सद्याक गोंयांत घडल्या आनी ती तेज्या हातीन ते फुडलें भवनूय तेज्या हातीन सुद्दां इनॉग्रेशनाकूय सुद्दां तो आसचो आनी ते बेगिनले बीन तें पूर्ण जावचें अशें तेणी फॉलो करचें आमी तेजे बरोबर सगळें तें आसतलें इतलेंच सांगता आनी हांव तेजे धन्यवाद म्हणटा आनी आमचे पेडण्या सारक्या वाठारांत जे पेडण्या हो आमचो मागास रिजर्वेशनाचो मतदार आसा तो तसोच अखंड उरचो काही लोक म्हणटात कितें तो रिजर्वेशन नाका अशें म्हणटा पेडण्या हें कितें कल्पना कांयच कळना खंयच्या आदाराचेर उलयतात ते आमचो पेडण्या रिजर्वेशन तो बेश्टो सादो जावना हो तेका खूब मेहनत लागलेली आसा तो रिजर्वूच उरतलो अशें आमी एक हें करया आनी आर्लेकर बाई सर आमचे फुडले आमदारूय आसतले धन्यवाद थँक्यू सगळ्यांक तुका नमस्कार आयज जय भीम सगळ्यांक आयज जे आख्या गोंयचे समितीचे आयज हांगासर येयल्ले आसा जे आयज खऱ्यांनीच जे आयज बऱ्यान बरें काम जाल्लें खऱ्यांनीच तेंच्यांनी सांगलें 40 वर्सां जालीं हे आयज आमचें आंबेडकर भवन हेजे कोणीच लक्ष दिवंक नासलें ते आयज ज्या टायमार हांव MLA जाल्लो त्या टायमार तांकां एक प्रॉमीस दिल्लें हे हांव म्हाज्या हेतून करून दितलो त्या टायमार हांव आसा असो ताका लागून हेच फास्ट हे आयज आमकां बरें बरें काम करून दिल्लें आसा आमचे डायनॅमिक CM डॉक्टर प्रमोद सावंत सर आयज तेमी खूब बरें काम करून दिल्लें आसा आमकां म्हाका दिसता हेच्या पयलीं अशें इतले CM जावन गेले तेंच्यांनी केन्ना अशी हें घेवंक ना लक्षांत घेवंक ना तरी आयज तेणी बऱ्यान बरें हें काम करून दिल्लें आसा जे आयज आमच्या लोकांक खऱ्यांनीच तेणी बऱ्यान बरो सपोर्ट दिल्लो आसा हांव सगळ्यांक तुमकां सांगूंक सोदता जे आयज तेमी सपोर्ट आमकां दिला तसोच तेकाय बी बरो सपोर्ट दिवचो जे आयज तेणी इतलें बरें काम करून आमकां दिल्लें आसा गोंयभरान 40 वर्सां आयज आमी खऱ्यांनीच एका हे रावल्ले कितें केन्ना आमचें जाता तें आनी आमची आयज एक सपनां आसलें तें आयज पूर्ण जाल्लें आसा तेका लागून हे सगळ्यांनी अशें बरें रावचें आनी जे पळय आयज आमचें आंबेडकर भवन हें जाता तेन्ना हांव तुमकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन ते आमचें आंबेडकर भवन बऱ्यांतलें बरें आमच्या गोंयांत आमचें हें जातलें आनी अशेंच तुमी सगळ्यांनी बरें रावचें आनी जे पळय आयज तुमची सगळी गोंयभर समिती आसा तांकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता तुमी अशेंच एके कडेन रावचें आनी सगळे जाण जे पळय आयज आमकां तशेंच आमकां सुभाष फळदेसाय हो आयज सोशल वेलफेअर तेणी आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिल्लो आसा ज्या टायमार आमकां सपोर्ट जावो त्या टायमार हांव सदांच ताका उलो केल्लो त्या टायमार तो येयल्लो आसा आनी म्हाका पावल्लो आसा CM कडेन कसलीं कामां आहा जाल्यार तोय बी म्हाज्या वांगडा आसतालो तसोच आमचो शेजारी आमचो जीत आरोलकर तोय बी आमच्या वांगडा तेणी आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिल्लो आसा आनी हांव तेकाय बी एप्रिशिएट करता कित्याक आयज आमचो तेणी बाबासाहेब आंबेडकराचो पुतळो जो आयज तेणी मांद्रे गांवांत हांगासर घातलेलो आसा तेज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेकाय बी हांव एप्रिशिएट करता अशेंच म्हाका दिसता जे पळय गांवांत आयज आमच्या वयता थंयसर आमचे बाबासाहेब आंबेडकराचे पुतळे दिसपाची खूब गरज आसा जे आयज बाबासाहेब काम करून दवरलेले आसा आयज आमकां तेका लागून आमी सगळ्यांनी अशें बरें एके साथ रावन हे आमचें भवन आसा पळय बाबासाहेब आंबेडकराचे ते बऱ्यान बरें मारून दाखोवलें इतलेंच सांगतना म्हाजी 2 उतरां सोंपलीं सगळ्यांक तुका नमस्कार आयज जय भीम सगळ्यांक आयज जे आख्या गोंयचे समितीचे आयज हांगासर येयल्ले आसा जे आयज खऱ्यांनीच जे आयज बऱ्यान बरें काम जाल्लें आहा खऱ्यांनीच तेंच्यांनी सांगलें 40 वर्सां जालीं हे आयज आमचें आंबेडकर भवन हेजे कोणीच लक्ष दिवंक नासलें ते आयज ज्या टायमार हांव MLA जाल्लो त्या टायमार तांकां एक प्रॉमीस दिल्लें हे हांव म्हाज्या हेतून करून दितलो त्या टायमार हांव आसा असो ताका लागून हेच फास्ट हे आयज आमकां बरें बरें काम करून दिल्लें आसा आमचे डायनॅमिक CM
डॉक्टर प्रमोद सावंत सर आयज तेमी खूब बरें काम करून दिल्लें आसा आमकां. म्हाका दिसता हेच्या पयलीं अशे इतले सीएम जावन गेले तेंच्यांनी केन्ना अशी हें घेवंक ना, लक्षांत घेवंक ना, तरी आयज तेणी बऱ्यान बरें हें काम करून दिल्लें आसा जे आयज आमच्या लोकांक खऱ्यांनीच तेणी बऱ्यान बरो सपोर्ट दिल्लो आसा. हांव सगळ्यांक तुमकां सांगूंक सोदता जे आयज तेमी सपोर्ट आमकां दिला तसोच तेकाय बी बरो सपोर्ट दिवचो जे आयज तेणी इतलें बरें काम करून आमकां दिल्लें आसा. गोंयभरान 40 वर्सां आयज आमी खऱ्यांनीच एका हे रावल्ले कितें केन्ना आमचें जाता तें आनी आमची आयज एक सपनां आहलें तें आयज पूर्ण जाल्लें आसा. तेका लागून हे सगळ्यांनी अशें बरें रावचें आनी जे पळय आयज आमचें आंबेडकर भवन हें जाता तेन्ना हांव तुमकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन ते आमचें आंबेडकर भवन बऱ्यांतलें बरें आमच्या गोंयांत आमचें हें जातलें आनी अशेंच तुमी सगळ्यांनी बरें रावचें आनी जे पळय आयज तुमची सगळी गोंयभर समिती आसा तांकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता तुमी अशेंच एके कडेन रावचें आनी सगळे जाण जे पळय आयज आमकां तशेंच आमकां सुभाष फळदेसाय हो आयज सोशल वेलफेअर तेणी आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिल्लो आसा. ज्या टायमार आमकां सपोर्ट जावो त्या टायमार हांव सदांच ताका उलो केल्लो त्या टायमार तो येयल्लो आसा आनी म्हाका पावल्लो आसा. सीएमा कडेन कसलीं कामां आहा जाल्यार तोय बी म्हाज्या वांगडा आसतालो. तसोच आमचो शेजारी आमचो जीत आरोलकर तोय बी आमच्या वांगडा तेणी आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिल्लो आसा आनी हांव तेकाय बी एप्रिशिएट करता कित्याक आयज आमचो तेणी बाबासाहेब आंबेडकराचो पुतळो जो आयज तेणी मांद्रे गांवांत थंयसर घातलेलो आसा तेज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेकाय बी हांव एप्रिशिएट करता. अशेंच म्हाका दिसता जे पळय गांवांत आयज आमच्या वयता थंयसर आमचे बाबासाहेब आंबेडकराचे पुतळे दिसपाची खूब गरज आसा जे आयज बाबासाहेब काम करून दवरलेले आसा. आयज आमकां तेका लागून आमी सगळ्यांनी अशें बरें एके साथ रावन हे आमचें भवन आसा पळय बाबासाहेब आंबेडकराचे ते बऱ्यान बरें मारून दाखोवलें. इतलेंच सांगतना म्हाजी 2 उतरां सोंपता. पेडणे लाईव्ह संपादक निवृत्ती शिरोडकर तुमच्या सेवेत तत्पर, अचूक आणि योग्य. जिथे विश्वास तिथेच नाव. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. लाईव्ह अपडेट्स, योग्य माहिती आणि वेरेवर सेवा हेच आमचं वचन. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. नाव भरोशाचा.